गेल्या वर्सा बरें नासलें. पांव म्हजो पांव उसवतालो, खूब त्रास जाताले. उसो कातरून उडोवं अशें त्रास जाताले आनी म्हाका कडेन बसोंक जायनासलेलें, दिमी घालूंक जायनासलेली. हांवें जायतीं वखदां केलीं. फिजियोथेरपीक 3 म्हयने केली, मडगांवां केलें, MRI केली. ऑपरेशन करूंक जाय म्हूण सांगलें डॉक्टरान. हांवें सांगलें ऑपरेशन म्हाका नाका. हांवें सायबिणीक सांगलें, कांदेलार सायबिणीक, सायबीण माय हांव तुजे कडेन मागता, तूं म्हाका बरी करतली आनी हांवें म्हाका त्रास काडूंकच जाय जाल्यार हांव त्रास काडूंक कबूल आहा म्हूण. अशें अशें जाता 2-3 म्हयने जाता म्हणल्यार म्हजो आतां हांव म्हणचें बसता, दिमी घालता, चलता, पूण मातशें मातशें त्रास जाता, पूण बरें आहा. सायबिणीक आर्गां दिता. तशेंच आनीक एक आमी म्हणचे हें पयलें कोरोना जालां तेन्ना हांव म्हजे चेडवागेर गेलेलें आसलेलें. थंयसर म्हाका थंय म्हणचे स्टार्ट जाता थंय गेलोलें हांव, थिंगा हांव उरलें. थंय म्हाका न्हिदलेले कडेन सांजचें सायबीण माय मनान हितून येयलें आनी म्हाका म्हणा लागली कांदेलार म्हणचे सकयल वयर चडटा थंय कोणशार रावली एकलें, मागीर वयल्या कोणशार रावलें आनी मोदें सायबीण म्हाका विचारूंक लागली मागणें कर, मागणें करूंक सांग म्हणूंक लागली. हांव कांदेलार या सायबीण म्हणूंक लागली. म्हाका कडकड येयलो. हांव न्हिदोन उठोन सांगलें चेडवाक, पळय अशें अशें जालां. म्हाका म्हणूंक लागलें तूं सांग वॉर्ड मेंबराक. आनी हांवें घरा फोन करून सांगलें मागणें कराय वसा सगळीं थिंगा रोजार कराय क्रोटर कडेन म्हण. मागीर तेणी स्टार्ट केलें. मागीर हांव येयलें तशें हांव येवन रोजार करूंक लागलें. मागीर थोडो तेंप म्हणजे आमचे हिंगा मारा जायतो लोक हिंगा हें जालो मेलो. थोडो तेंप जाल्या उपरांत तेन्ना त्या टायमार म्हाका सायबिणीन सांगलें म्हणजे तें मागणें करूं म्हण. आनी मागीर हांव तें जाता म्हणल्यार मातशें उणें उणें जाता तेन्ना म्हाका एक पाद्री दिसती पडलो, सारको दोये हाड आनी केंस दोये व्हडलो लांब सारको. आनी हांव म्हणटा आमचो फादर, फादर डॅरीक, फादर तूं इतलो कसो जाणटो जालो आनी सगलो उजवाड सगलो चाड कशी. आनी तो हातीन बायबल घेवन सगल्याक सगल्या घरांनी एक एक घरांनी भोंवलो. त्या घरांनी भोंवन जातूच हांवें चिंतलें आमगेर येता तेन्ना हांव त्या कडेन विचारतलें म्हणजे तूं इतलो भुरगो आसलो इतलो जाणटो कसो जालो अशें म्हण. पळोवंक गेल्यार तेणें म्हाका कांय सांगूंक ना. चलोन सगलें जातूच तो चलोन गेलो. व्हडलो वाड आसलेलो, वडांतल्यान गेलो आनी तितूंतल्यान फुडें हांव फाटल्यान गेलें आनी मागीर फुडें म्हाका दिसती पडना जालें. हांव परतें येयलें. तें एक जालें. मागीर म्हजे नातीक एक्सिडेंट जालो. दोतोरांनी सांगलें तेजे दिमयेक तें हें तेजें हें तुटलां म्हणजे ऑपरेशन करूंक जाय आनी त्या कडेन केन्ना चलोंक जावचें ना म्हण. हांवें सायबिणी कडेन सांगलें आनी दोतोर 2-3 दोतोर दाखयले. तेणें ऑपरेशनूच करूंक जाय सांगलें. व्हीलचेर घेवन घरान भोंवतालें तें. तेज्या डॅडीक बा सांगलें, तो जपानाक आसतालो. आनी ऑपरेशन करूं हांवें सांगलें पळय राव थोडो तेंप 1 म्हयनो काडया कोत्तली. सायबिणीक सांगलें पळय सायबीण माय तूं बरी कोत्तली, हांव तुजेर विस्वास दवरता आनी तेज्या पांयांनी तें चलतलें म्हण, चलोंक जाय इतलें म्हाका जाय म्हण. म्हयनो 1.5 म्हयनो जाता म्हणल्यार तें मातशें मातशें चलोंक लागलें. आतां स्कुटर चलयता, गाडी चलयता, सगळें करता. बरें जालें. हांव सायबिणीक आर्गां आनी मोयमा दिता. तशेंच म्हजें हांव म्हाका बेतीन काजार केलेलें. हांव पणजेचें. तेन्ना आमी सगळीं फॅमिली एक कडेन आसताली. हांव नोयेनाक मिसाक येतालीं हिंगा फेस्ताक दोंगरार चडोन बेतीनसान. तेन्ना हांव सायबिणी कडेन मागतालें, सायबीण माय म्हाका एक घर दी, धाकटी फुमटी पासून जाता पूण म्हाका म्हजी म्हण दी अशें म्हण. थोडो तेंप जाता म्हणल्यार हिंगा म्हाका जागो मेवलो. हांवें घर काडलें नळ्यांचें आनी आतां म्हज्या भुरग्यांनी व्हडलें टेरेसीचें घर बांदलें. हांव सायबिणीक आर्गां दिता आनी दिनू आसता तेण्या पासत तेच्या. तशें जायते जाण मागता सांगताले आण्टी आमचे पासत माग. आनी एकल्यागेर 10 वर्सां भुरगें नासलेलें तेजे पासत हांव सदांच मागतालें. आनी तेणें तेका हांवें सांगलें पळय दोगांय वचा आनी सायबिणीच्या फुड्यान मागा सायबिणी कडेन तुमचे काळजान कितें आहा तें सांग सायबिणीक. आनी तो जायते तेंपान गेलीं दोगांय. आनी म्हाका सांगूंक लागलीं भायर गेल्या उपरांत, आण्टी आपूण वचोन येयलें, हांवें तुका सांगलें तुवें मागलां तें तुमकां मेवतलें. आनी थोडो तेंप जाता म्हणल्यार तेणें म्हाका फोन केलो प्रेगनेंट आहा म्हूण. आनी तेगेर चेडो जालो 10 वर्सांनी भुरगो जालो. आनी दुसरे आनी 2 वर्सां जावची न्ही फुडें आनीक भुरगो जालो. हें जायते जाणां तशें सांगता तेन्ना हांव मागता सायबिणी कडेन, सायबीण माय देणें दिता, सगल्यांचें मागणें आयकता. हेंच हांव सायबिणीचें हें दिवंक सोदतां. आनी जायते म्हज्या जिवाक त्रास जाता बरें, पूण हांव तें करिना, पूण हांव म्हजो विस्वास सायबिणीचेर आहा आनी देव जेजूचेर आहा. तशें हांव घरांतलें भायर सरता तेन्ना सदांच जेजूक सांगता, जेजू तूं म्हज्या फुडल्यान हांव तुज्या फाटल्यान चलता. पूण म्हाका केन्नाच कसलीच आडकोट जावंक ना, कांय जावंक ना. सकाळीं फुडें 6:30 हांव डेली मिसाक येतालें, त्या पांयांक लागून वरसभर उणेंच हांव उरलें घरान. पूण आतां हांव बरें आहा. सायबीण मायक हांव कांदेलार सायबिणीक आर्गां आनी मोयमान दिता आनी तशें जेजूक वाखाणटान दीन वाचता.